आम्ही हो निर्णय घेतना आमचे राष्ट्रीय अध्यक्षांकडे कडल्यान परवानगी घेतलेली, आमचे हांगासरले प्रभारी श्री नितीन गडकरी यांचे कडल्यान परमिशन घेतलेले, BL संतोषजी यांचे कडल्यान परमिशन घेतलेले आणि कोणाक सांगपाचे आमकां संबंधित तेंचे कडल्यान सगळ्या कामाचेर घातले. सर पण नॅशनल लिडरांनी पार्टी हांगा गोंयांत घडोवन हाडूंक ना आनी उबी करूंक ना. हे जे तुमचे लोकल लिडर्स आहा, फाउंडर मेंबर, तांकां विचारांत घेवपाचें अशें तुमकां दिसलें ना? आनी कितें जाता, आनी एक दुसरी गोष्ट म्हणल्यार की तुमची कॅडर बेस पार्टी, बीजेपीची म्हणजे कॅडर आसा, RSS. हे लोकांनी पार्टी खातीर खूब काम करून पार्टीक वयर हाडला. वेळ असो आशिल्लो की सांजचे 5 वरांचेर आमकां कळ्ळें की ह्या आमदाराक सांगलें की फाल्यां आमी भारतीय जनता पक्षाच्या जो सरकाराक सपोर्ट दिला तो आमी विथड्रॉ करुया आनी इमिडिएट दोगांयकूय काँग्रेस पक्षाचें सरकार गोंया भितर जाल्लें नाका आशिल्लें. आनी बाबू आजगांवकर आनी दीपक पाऊसकारान आमचे कडेन संपर्क साधलो आणि त्या वेळाचेर हे सगळे मुवमेंट सुरू केले आणि तेंची पार्टी आसा ती तेंच्यांनी बाबू ब गट काय मनोहर आजगांवकर गट हे करून तेंच्यांनी ती पार्टी विधिमंडळ पार्टी भारतीय जनता पक्षा भितर मर्ज. सर फाटल्या कांय दिसांनी तुमीच म्हटलेलें की आमी आमच्या कोलिशन पार्टनर्सांक हात लावचे ना. सो सडनली कारण कितें जालें? कारण म्हणजे सगळे हे सांगतना सांगलेले, शपथविधी सुद्धा जातना सांगलेले पयलीं ठरयतना की दीपक ढवळीकर आसा तो शिरोड्यार रावचो ना, भारतीय जनता पक्षाच्या उमेदवाराचेर रावचो ना हे ठरलेलें. पण सकाळी उठ्ठकर हांव आशिल्लो साक्षी, नितीन गडकरीन सुनील ढवळीकराच्या मोबायला वयल्यान उलयलें दीपक ढवळीकरा कडेन की तेणें सांगलें की आपूण कॉन्टेस्ट करचो ना, फाटीक येता. त्या हितूंतल्यान मागीर सगल्यो फुडल्यो घडामोडी घडल्यो आनी शपथविधी जाले, सगळें जालें. आनी दुसरे उठून दीपक ढवळीकरान आपलो प्रचार करपाक सुरवात केली आनी आमच्या उतरा प्रमाणे मागीर फुडल्यो गोश्टी सगळ्यो कळत गेल्यो. नाल्यार आमी खंयच्याच पक्षाक जो आमकां सपोर्ट करता त्या पक्षाक स्प्लिट करपाची आमकां कांयच आवश्यकता नाशिल्ली. कारण आज गोवा फॉरवर्ड ही आमचे बरोबर आसा. तेंचो एक माझे आमदार सुद्धा कॉन्टेस्ट करपा पळयता पूण ते रिजायन जालो, पार्टी सोडली आनी रिजायन जालो आनी आतां तो कॉन्टेस्ट करपा पळयता. हेंच्यांनी कितें पार्टी रावूनच अध्यक्ष आमचे विरुद्ध इलेक्शन लडोवपाक पळयता म्हणून ही गोष्टी करपा पडटा. सो शिरोड्या वॉज द ओनली इश्यू. शिरोड्यांतल्यान स्टार्ट केले, आतां सांगू नजो तो चारी कडेन दवरता म्हणटा, लोकसभेक रावतलो म्हणटा. तो इफेक्ट कांय जावचो ना बिकॉज ते लोकसभा MGPचे चंक ऑफ वोट्स आसा. सो नॉर्थ आनी सावथाक तुमकां इफेक्ट जावचो ना लोकसभा. शाणपणां आसत जाल्यार सुनील ढवळीकरान उबो रावपा जायना. कारण आमची दोनूय सीट नॉर्थाक आनी सावथाक ते बरे मार्जीन घेवन आमी निवडून येतले. हितून मात्तूय आमकां दुबाव ना. आमचो विश्वास आसा आमच्या कार्यकर्त्यांचेर, लोकांचेर आनी मतदारांचेर. Is it a request from your side for Dhawlikar not to contest, or it is you feel ताणें बसोंक उपकारना? एक युतीचो धर्म पाळपा जाय. आतां युती खंयची आसा? तेन्ना आशिल्ली, हां आज युती तेन्ना आशिल्ली. महाराष्ट्रांत सुद्दां अशेंच जातालें. आमच्या प्रधानमंत्र्याक कसल्यो कसल्यो गाळी मारल्यो, आमच्या राष्ट्रीय अध्यक्षाक गाळी मारल्यो, मुख्यमंत्र्याक गाळी मारल्यो, पण निमाणी तेंच्यांनी ते युती केली. पण हांगा आनी तो उदाहरण दितालो दीपक ढवळीकर, महाराष्ट्रांत सुद्दां अशेंच चल्लां म्हणून. महाराष्ट्रांत कॉम्प्रोमायज केले तशेंच दीपक ढवळीकराक सुद्दां कॉम्प्रोमायज करपा जाय आशिल्लें, पूण
तें केलें ना तेणें. Sir, one more thing. Today we have seen Utpal Parikar there. Is the nomination. So how do you see this when most of your BJP supporters, especially in Panjim, are saying that he should be given the ticket in Panjim bypoll? उत्पल पर्रीकर आज श्रीपाद भाऊचे नॉमिनेशन पेपर फायल करपाचें आशिल्लें. तेन्ना श्रीपाद भाऊन ताका सांगलेलें की ह्या वेळाचेर तुजी उपस्थिती जाय, कारण सदांच आसतलो मनोहरभाई पर्रीकर हे सदांच त्या वेळाचेर महालक्ष्मींतल्यान सुरू करता, ती ह्या तातूंत आमकां आसा आनी तेजी हितूंतल्यान आमी मागीर फुडें वताले. आनी उत्पला बरोबर त्याच बरोबर गोवा फॉरवर्डाचे दोन्ही मंत्री आशिल्ले आनी बाकीचे खूब कार्यकर्ते आशिल्ले. नॉमिनेशन लोकांचो डिमांड आसा पणजेन की ताका तिकीट तिकीट दिवची म्हणून. कॉन्टेस्ट ताणें करचो म्हणून. पयली इलेक्शन डिक्लेअर जावनी, इलेक्शनाक कमीत कमी 4 ते 5 म्हयने आसा. एक 4 म्हयने तरी किमान आसा नोटिफिकेशन घेवपाक, तेन्नाच आमी ठरयलें. But what is the party's feeling, sir? पार्टी फिरी आमकां दिसता मनोहरभाई पर्रीकर जाय आशिल्लो, तेजी कमतरता आमकां आसा.